आसोळणा दुचाकी अपघातात 16 वर्सां पिरायेचो भुरगो आगताक खल्लास जालो जाल्यार आकाश पुजारी नावाच्या 22 वर्सां पिरायेचो तरणाटो जखमी जाला। मरण आयिल्ल्या किशोर वैद्य गाडयेचे लायसन नासतना दुचाकी धांवडयतालो म्हणून पुलिसांनी ताचे आवयचेर आड नदरेक लागून मरण आयिल्ल्याचो गुन्यांव दाखल केला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। कालचे राती एक फॅटल एक्सिडेंट जालो वसळला हांगा आनी आउटपोस्ट आसा हेच्या ऑपोजीट त्यांच्या दार मुखारच हो एक्सिडेंट जालो आनी 17 वर्सांचो जो भुरगो आसा वो कोलवेचो वो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जालो आनी तेज फाटल्यान जो आनी एकटो भुरगो बसलो वो एका मडगांव साकून बांबोळी हॉस्पिटलांक धाडले कडेन आसा। हांगा ज्या टायमार एक्सिडेंट रातचो हो जालो त्या टायमार हांगा एम्बुलन्स जी आसा ही 108 जी आसा ही हांगा आसली पूण ह्या एम्बुलन्सीक ड्रायव्हर नासले कारणान ही आमच्या फाटल्यान तुमकां एम्बुलन्स दिश्टी पडटा ही एम्बुलन्स हांगाच आसली आनी ही आतांची गोश्ट न्हू ही एवरी टायम हांगाच उरता पूण ह्या एम्बुलन्सीक ड्रायव्हर म्हणटना एक ड्रायव्हर जो आसा वो 2-3 एम्बुलन्स ज्यो आसा ह्यो चलयता आनी हेच्याच खातीर हांगा जो एक्सिडेंट जालो ह्या भुरग्याक खंय तरी प्रायवेट गाडयांक घालून हॉस्पिटलांत व्हरपा पडलो आनीक आमी हांगचे लोक जे आसात हे हांगा मागतात हेचे पयलीं तेणी सुद्दां आमकां सांगले कडेन आसा की ही एम्बुलन्स जी आसा ही शोभेची वस्त म्हणून कित्याक ह्या एम्बुलन्सीक कांयच ना। आनीक दुसरें म्हणल्यार आमी जो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे हेका दाखोवन दिवपाक सोदतात की ह्या एम्बुलन्सीचेर तुजो कसलोय कंट्रोल ना तूं फक्त ऑफिसांत बसोन तुजी सूत्र गुणायता पूण ह्या एम्बुलन्सी पळय ह्या एम्बुलन्सी तुम्ही हय दिले कडेन आसा 108 जो कॉन्ट्रॅक्ट दिले कडेन आसा तेंचे कडेन कितली एम्बुलन्सी आसात कितली ड्रायव्हर आसात रातची कितली गाडी ह्यो चलतात दिसाची कितें जाता ह्यो तुवें पळोवच्यो आनी हेजेर खंय तरी एक्शन घेवचें ना जाल्यार अशे एक्सिडेंट जाल्ले मनीस हांगा मरण वयतात आनी तांकां खंय तरी प्रायवेट गाडयांक घालून व्हरों पडटा। हांगा हेंय सांगूंक सोदतात की एक्सिडेंट हे कशेंय जातात फास्ट चलयल्यार जाता या सवका चलयल्यार जाता पूण आमची जी 108 जी आसा ही खंय तरी बरी उरपा जाय आनी एक जो मिनिस्टर आसा ताका आमी दाखोवन दितात आनी सांगतात बी त्याय हेजेर तुवें लक्ष घालचें जेन्ना हॉस्पिटलांचो जो पेशंट भितर आसा तेका जेन्ना रिफर बाळ्ळीच्यान जर कुंकळी मडगांव व्हरतात जाल्यार हे एम्बुलन्स आपयनात 108 आपयतात आपल्याली गाडी यूज करनात हेजेर तुवें लक्ष दिवचें आनी ह्यो हेजे खातीर ह्यो 108 ज्यो आसात ह्यो कमी जाले कडेन आसा हेजेर तुवें लक्ष दिवचें आनी लोकांक खंय तरी रिलीफ दिवचो ना जाल्यार लोक अशे मरत वतले। आयतारा राती आसोळणा जाल्ल्या अपघाता उपरांत एम्बुलन्सीच्या ड्रायव्हराचो उणाव उक्ताडार आयला। जाता तितले बेगीन एम्बुलन्सीक ड्रायव्हर दिवचे अशी मागणी सरपंचान भलायकी मंत्र्याकडेन केला। एक भुरगो थिंगा ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाला आमकां थिंगा एम्बुलन्स आहा म्हळ्यार ताजो ड्रायव्हर ना आमकां हेल्थ मिनिस्टरान आमकां एक ड्रायव्हर दिवचो। ओके म्हणटा ह्या ड्रायव्हरा खातीर तुमकां त्रास जाले लोकांक जाय इश्यू आसता एम्बुलन्सा लागून ड्रायव्हर ना जाल्यार प्रॉब्लेम जाता म्हणजे ड्रायव्हर आसा मागीर गाडयांक घालून कोणी व्हेलो तेका मागीर प्रायवेट गाडयांक घालून मागीर हॉस्पिटलांत तुमी कितें रिक्वेस्ट करतात हेल्थ मिनिस्टराक? हेल्थ मिनिस्टराक केला ओके की एम्बुलन्सी ड्रायव्हर एमएलए सांगताले एमएलए म्हणटालो ड्रायव्हर येवपा अजून म्हूण तुमी मागतात तुजें नांव? राज्यात अपघात वाढत आसात। राज्यात जावपी अपघातांत जापसालदार कोण हो प्रश्न उपरासपाक लागला। नियंत्रण सुटून अपघात घडपी संख्यांनी वाड जाला तशेंच कायदो पुरायेन खबर नाशिल्ली तरणाटी भुरगीं कश्यो गाडयो चलयतना दिश्टी पडटात। हाय स्पीडीक लागून अपघातात जायत्या जाणांनी आपलो जीव वगडायला। देखून कडक कायदो जावपाक जाय तशेंच दरेकल्यान आपली जबाबदारी जाणून घेवपाक जाय ही काळाची गरज जावन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।